Because it's not that strategy. Expansion. I will pick it up. I will one education and education policy. No, No. We already are. We are already into it. no. No. That was the office. That's the office which I'm running as well. If I'm elected. And secondly, no, this is going to be a Karyalaya. Education Karya. No. It's going to be a Karyalaya. It's going to be. We'll take double airport only. That's the headline for Gopuram. Huh? कसं रिस्पॉन्स आता आहे Oi. Response. You say it is overwhelming response. सगळे येवकार साऊथ बॉल कॅम्पेनिंग चालू आहे पल्लवी तुझ्या ऐकते Because it's not that strategy. सर एक व्हायरल व्हिडिओ हा जो आमच्या पल्लवी धेंपेचो जो लोकसभा कॅन्डिडेट आहा तेका खंय कोण तरी ट्रेन करता म्हणून तेजेर कितें उलोवंक सोदता? पळय एक BJP आसा न्हू, BJPचो एक ट्रेंड आहा पळय तो कसो आहा की तेंची हुकुमशाही तांकां मुनी बाबा जाय जशे आमचे नॉर्थ गोवाक आसात आनी बाबा एक महिला म्हणून दाखयला पण ताका तेचे आपले स्वताचे एक्सप्रेशन करपाक धड ह्या BJP जावं आमदारांक काय हें ना कित्याक त्या सरकारान तो उलोवंक शकना गोंयान कितें चल्लां तेचेर उलोवंक शकना आनी अशें एका मोवीन कुदिनो हेणी पयलीं सांगून दाखोवचें की बाबा तूं बाबा कितल्या वोटांनी जिखला येतो कळ्ळें तुजे जे खातीं आहात त्या खात्यांनी तुवें कितलो जस्टीस दिला येतो कळ्ळें आनी आपूण खंय लीड दितलो खंय अशी लीड दितलो जे कॅन्डिडेट आहात तेणी आपलें एक्सप्रेशन दाखोवपाक जाय समाजकार्य आनी राजकारण हितून कितें जाय तें दाखोवंक जाय आतांच जर आमी पळयतात की गरीब लोकांक कोणाक हात दिलो जाल्यार सॅनिटायझर लायतात फुडें कितें जातलें फुडें हे लोक हे प्रतिनिधी फुडें फोन घेतले काय कितें लोकांचे गाराणे आयकतले काय कितें लोकां मदें वयतले काय कितें हो काय ना हो खेळ फक्त हेंचो इंडस्ट्रीवाल्यांचो जाल्लो आहा जेणी इलेक्ट्रॉल बॉन्ड दिल्ले आहात तांकां हे एवॉर्ड दिल्लेले आहात इतलें म्हाका सांगपाक जाय गोंयची जनता आमची दूध आहात काँग्रेसच्या खातीर काँग्रेसचें कार्य देशान आनी गोंयान कितें केलां हें कोणाक सांगपाची गरज ना ही एक हिस्ट्री आहा हे ज्वलंत उदाहरण हा प्रत्येक जाणांनी समजूंक जाय आयज जर गोंयची अस्मिताय आनी गोंयचे जर आमी रक्षा करतले गोंयकार म्हणून जगतले जाल्यार आयज काँग्रेस पर्याय ना त्या खातीर हांव मागता की सगळ्या काँग्रेस लोकांनी आमच्या काँग्रेसी फाटीं रावचें आनी आमचे लिडर ज्या तरेन काम करतात तेच्या परस चड काम करून दाखोवंक जाय कारण ह्या खातीर कारण कार्यकर्ते म्हणटा तो व्हडलो लिडर त्या खातीर कार्यकर्त्यांनी फुडें येवन लोकांचे ह्या वोटरांक ह्या भ्रश्ट जुमला पार्टीक घरा धाडपाची गरज आसा. थँक्यू.